भास अशी, कोंकणी भास अशी, आमची भास कोंकणी भास अशी. मोगाचें न्हू तुमकां सुमेस्तांक आमची भास अशी ह्या कार्याक परत्यान स्वागत. कोंकणी आमची भास, ती आमची आवय भास, मोगाची भास. ते भाशेक आनी आमकां लागशिल्लो बांद आसा. ती भास बरे रितीन वापरूंक आनी तशेंच वाळटा तशें वापरूंक आमचे प्रयत्न आसा. संवसाराच्या वेगवेगळ्या कोनशार ही कोंकणी भास म्हणली ती वळटा, वापरतात. सुमार 20 लाख बरो लोक ही कोंकणी वापरतात अशें एक लेख आसा. पूण थळाव्या प्रदेशांच्या धर्माच्या गडी भितर कांय वेळार तांची तांची कोंकणी अशें म्हणून आमी म्हणटा पळय, एक एक बोली आसा. ती सकड सांगाता हाडूंक वा जेराल रितीर एक कोंकणी आसा करूंक एक प्रयत्नय जाय. असल्या प्रयत्नाक आमी प्रमाणीकरण, स्टँडर्डायजेशन अशें म्हणटा. आमी आमची भास अशी म्हणटा आसतना ते प्रयत्न व्हड मापान करता अशें न्हय, तरी आमचे कोंकणींत ह्या थळावे कोंकणींत हेणें तेणें थोड्यो चुकी जातात, त्योय खंयच्यो म्हणून पळोवंक आनी तशेंच चड बरे रितीन कोंकणी वापरूंक, चुकी उण्यो करून वापरूंक आमचे प्रयत्न चलता. फाटल्या दिसांनी आमी कितें हांगासर पळयलां तें तुमी तुमच्या सदांच्या उलोवपांत, बरोवपांत, कार्यांनी, सभे माजार वापरूंक काळजी घेतल्या अशें हांव चिंतता. आज आमी एक उतर घेवया वा हाचे विशांत समजुवया. आळ्यांगा पळया, हो एक गुर्तू, एक कुरू. आमी कर्नाटकांत आसची मनशां तरी कन्नड लिपी वापरून कोंकणी बरयता. कन्नड भाशेंत ही कुरू आसा, हाका आमी रेफ कुरू म्हणटा. रेफ कुरू जी कन्नडांत आसा ती कोंकणी घेता आसतना जायत्या जाणांनी सोडल्या वा थोडे कडेन धरची, थोडे कडेन सोडची, म्हळ्यार थोड्या उतरांनी घालची, थोडे कडेन सोडची, असली एक प्रक्रिया चलोवन आसा. बरें, तातूंत कितें चूक जाता वा पुरतें चुकलां अशें म्हाका सांगूंक नाका, पूण इतलें तरी थंय आसा ती रेफ कुरू थोड्या उतरांक आमकां भोव गरजेची आसा. पळया, सुर्यो, सुर्यो म्हणलें उतर वा दर्यो हें उतर रेफ कुरू आसून आदीं धांवन आमी बरयताले. कोणा एकल्याक तें नाका म्हणून दिसलें आनी अशें बरोवंक सुरू केलें आनी तशें बरयतलीं आसात, आमकां वाचूंकय मेळटा. ते तसो उच्चार वेगळो जाता, सुर्यो, दर्यो वा सुर्या, दर्या अशें जावंक साध्य आसा. हें जायच. ताचे भायर आमकां आजुनूय थोडीं उतरां आसात, हांवें हांगा बरोवची गरज ना, तुमकां कळटा, हांव सांगता. अर्दें, पुरतें, परत्यान असलीं उतरां थंयसर ती रेफ कुरू, कन्नडांत अशें उलयता आसतना अर्क ओत्तू अशें म्हणून म्हणटात, ती कुरू जाय. पूण म्हळ्यार हांगासर उतराच्या मुळांत रेफ कुरू र उच्चार ना, थंयसर आमकां जाय. खंयसर ऋकार आसा थंयसर ती गरज ना वा नातल्यारय चलता. देखीक कर, मर, जर, बरय, मारग असलीं उतरां वापरता आसतना कर करतना, मर मरतना, बरय बरयतना, बरय, मागीर ताचे तावन एक उतर येता बरोवपी, मागीर ताचे भायर आनी एक येता बरपावळ. थंयसर हें नाका, हें नाका, ताचे बदलाक बरपावळ अशें आमकां जाय. देखून खंयच्या संदर्भार अशें जर, कर, मोर, वर, मारग, खुरीस, पळय खुरीस, खुरीस म्हणलें उतर आसा हांगासर. हें हाचे तावन मागीर घडोवचीं उतरां कुर्साक कुर्सार थंयसर येताना आमी कुर्सा कुर्साक कुर्सार अशें बरोवचें चड बरें. म्हळ्यार रेफ कुरो आमकां नाकाच अशी न्ही, पूण खंयसर मुळांत र येदोळत आसा थंयसर ही नाका. पूण नाका म्हणून सगळ्यांनी काडची न्ही, थोडे कडेन उच्चारांत व्हड फरक येवंक साध्य आसा, देखून तसले सुवातेर आमी दवरची. ते उद्देशान हांवें तुमकां येदोळच उतरां सांगल्यांत. आनीकय जायतीं उतरां आसात, तुमकां तीं वापरतना कळटा, हेणें तेणें वाचतना समजता. हें आमी मतींत दवरया आनी कोंकणी चड बरी करूंक आमचे प्रयत्न आसूं दी. तुमकां देव बरें करूं. आमची भास अशी कोंकणी भास अशी आमची भास कोंकणी भास अशी.